झाडाची फातराची मूर्ती झाली. रात जातकच विजूची पाय खंत बघपाक लागली आणि राजूक सांगले, राजू धावलो आणि पळत जाल्यार कितें? विजूची फातराची मूर्ती. राजू रडून रडून चूक मागली. जादवाच्या झाडाक रडू नका रे, पूण ताका सांग जिते झाडाक केन्ना कापप. आणि जादवाच्या झाडाक ताका सारको केलो. विजून म्हटले, अब केन्ना जिते झाडां कापतना. आज म्हाका अक्कल आयली. ह्या काणयेंतल्यान आमी कितें शिकली की जिते झाडां केन्ना कापप. ताका लागून सैमी पडटा. दोंगर माती कोसळटा, थंय वलो थंय सुको दुश्काळ पडूंक शकता. झाड पण नियोजन करून झाडां लावंक जाय.